आमची माती आमची मनशां आयच्या प्रसंगाक वीक्षकांनो तुमकां म्हजो कालचो प्रणाम. वॉट वील मॅटर इज नॉट युअर कॉम्पिटन्स बट युअर कॅरेक्टर. वॉट वील मॅटर इज नॉट युअर सक्सेस बट युअर सिग्निफिकन्स. वॉट वील मॅटर इज नॉट वॉट यू लर्न बट वॉट यू टॉट. भोवमुगाच्या वीक्षकांनो ही एक सोबीत सांगणी म्हाका केदनाय यादी दिता आनी एका रितीचें प्रेरण दिवंक पावल्या. जिवितांत तुजें नडतें तुजी साल आनी तुवें हेरां थंय फांकोवनसो प्रभाव तुज्या जिविताच्या उंचायेकून पावयता. हें एक जिविताचें सत. पूण दुरादृश्ट म्हळ्यार आमच्या जिवितांत जायत्या मनशांच्या जिनयेंत देखचें एक सत जावन आसा. पाळण्यातावन पेटेवरेक शेवटनाशें निराशेन खंयसर्गी कुसकूट जाल्ल्या मनान तांचें जिवीत संपता. दिशानाशें मातयेन दामता. असल्यांक आमचें कार्यें निजायकी प्रेरण आनी प्रचोदन दिवंक सकोंदी. कितलेशे जण मनीस एकेका संगतीक लागून जिविताची दिशाच बदलून निराशेन जियेतात. तेसल्यांक एक आशावादी जावन जियोंक हांव आज उलो दितां. भोवमुगाच्या वीक्षकांनो आयच्या प्रसंगाक आमच्या समाजांतल्या एका तांकीवंत शातीवंत आनी समर्थवंत उद्यमीक तुमी फूड करतल्यात. ताणे इकॉनॉमिक्स आनी इंडस्ट्रियल मॅनेजमेंट हातूंत पोस्ट ग्रॅज्युएशन वा पदव्युत्तर शिकप जोडलां. भारत सरकारान मान्यता दिल्ल्या निर्यात वेव्हारांत देशांतच उंचल्या पावंड्याक पावलो उद्यमी अशें हांव सांगूंक आज अभिमान पावतां. फेडरेशन ऑफ इंडियन एक्सपोर्ट ऑर्गनायझेशन, इंडिया ट्रेड सेंटर UAE, कॅशो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल ऑफ इंडिया ह्या प्रतिश्ठीत संस्थांनी चेअरमॅन जावन तो वावुरला. कॅनरा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री कर्नाटका आणि कर्नाटका कॅशो मॅन्युफॅक्चरर्स असोसिएशन, NMPT मंगळूर, फादमुल्ल संस्थो आणि सेंट जोझेफ्स इंजिनियरिंग कॉलेज असल्या प्रतिश्ठीत संस्थांनी ताणें सेवा दिल्या. बरो आणि हुशार उलोवपी जावन असच्या ह्या मानेस्तान देशी आणि आंतरराष्ट्रीय मतार जायते विचार मंडन केल्यात आनी भाशणां सादर केल्यांत. लायन्स इंटरनॅशनल कन्वेन्शनाक लागून भारत, श्रीलंका, केनिया, UK, अमेरिका लेगून पयण करून आपली भाशणां आनी नमयल्ल्या विशयांचेर विचार मंडन केल्यात. लायन्स इंटरनॅशनल प्रेसिडेंट्स गोल्ड मॅडल रचना ऑन्ट्रप्रनर 2012 प्रशस्ती तांकां लाभल्या. आनी आदल्या वर्सा संपलेल्या मॅग्नेट 2014 कन्वेन्शनाचे फावंडर चेअरमॅन जावन तांणी सेवा दिल्या. आयच्या प्रसंगाक तुमच्या समोर सादर करता आनी मानान स्वागत करता मानेस्त वॉल्टर डिसोजा तुमकां. वीक्षकांक म्हजे प्रणाम. मानेस्त वॉल्टर डिसोजा, तुमी मुळान उद्यमी. हांव समजल्या प्रमाणे कुटमतावनूच तुमच्यांत उद्यम शेत आसा. तुमचे मालगडे कसल्या उद्यमांत आसले? हांव गांवान पुत्तूरसो. पुत्तूरांत म्हजो बाब तांब्याची आनी पितळेची आयदनां करचे ताका कैगारिका आसली ल्हान मट्टाची आनी आंगड आसली आनी तो वेव्हार आसलो. ताचे वट्टुकूच काजू बियांच्या सिजनार 2 म्हयने तो काजू बी सगळ्या त्या परिसरांत हांव काण घेवन हांगा कोडियालांत आसच्या कारखान्याक दिताले. हें तांचे उद्यम आनी ते आमच्या ल्हानप्रायतावनूच आमकां उद्यमांत आसक्ती एक मास्टली कशी उदकाक चलता गी तशेंच आमकां ती मेळ्ळी. जायगी भोव बरें. तुमी कॅशू इंडस्ट्री तांतल्या तांतूं इम्पोर्ट एक्सपोर्ट ह्या उद्यमाक देवंक प्रत्येक कारण कितें आसा? हांवें म्हजें शिकप जाल्ले कुडले म्हजी कायगारीक पयली एक एल्युमिनियम फॅक्टरी उडपींत सुरू केल्ली. ती सुरू करून जाल्ल्या उपरांत थंय काजू बियो मस्तू कुंदापूर क्षेत्रांत जाताल्यो पूण ताका समा एक मारुकट्टे म्हूण सांगून नातल्ली. तांकां सगळ्यांक वट्टू कर न ताकाच बी एक एक बरी एक दर मेळचे बरी सुरू कर न तो उद्यम सुरू कर न थंय त्या प्रदेशांत काजू बियाची कायगारी नातली. आनी ताका अवकास आसा म्हूण सांगून ताचें अध्ययन केलें हांवें. म्हजो बापलो म्हज्या मायेचो भावजी श्रीमान बालतदार फेर्नांडीस कोडियालांत काजू बियाची कायगारी सुरू केल्ल्या पयल्या कथोलिकांपैकी तो. ताच्या तावनी थोडें प्रेरण मेळ्ळें आनी केल्यार सुरू जायत म्हूण सांगून एक ल्हान उद्यम उडपींत प्रारंभ केल्ला. नाही ह्या उद्यमान प्रत्येक जावन ह्या काजू बियांच्या उद्यमान निर्यात इम्पोर्ट एक्सपोर्ट ह्या ट्रेडान हेर क्रिस्तांव उद्यमी आसात वा ना? सबार वस्त नातले
आयल्या वर सुमार एक 10-15 वर्ष तावून सात जण लहान लहान उद्यमी आयल्यात. कारकळांत आसात, हेब्रींत आसात, शिरताडी आसात, माडेंतर आसात, आनी थोडे ये जे आनी हेचे बरी करी जे म्हणले म्हणजे हट नाही अवकाश आसा. अवकाश आसा ल्हान उद्यमी प्रारंभ करूंक आनी तांकां जाय जाल्ले येवजण तांकां जाय जाल्लो प्रोत्साहन दिवंक हांव खंडीत केदळाय तयार आसा. नाही बरें बिजनेस करूंक एक ऑन्ट्रप्रनर जावच्या खातीर आयच्या दिसा एक आयडिया ह्या आलोचन आसा जाल्यार कितलो पर्संट दुडू ताणें हातांत आसाचें पडटा आनी बँक कितल्या वांट्याक फंडींग करता. उद्यम सुरू करतना पयलें आसले चोरणी आतां करूंक चड सलीस म्हूण हांव चिंता. आमी उद्यम सुरू करतना सुमार 30-35% पयशे आमचे दुडू जायचे पडटले. आतां 10% आसल्यार उद्यम सुरू करूंक साध्य आसा आनी आतां इन्सेंटिव्ह मस्त आसात, सबसिडी आसात. पयले परत सबसिडी आनी परत नातली पण हाची माहेत आमच्या जायत्या युवा पिळगेक ना कोण ना. माहेत ना म्हणल्या विशेष आतां ओपत माहेत जायचे जाल्यार दोन विषय आसात. एक माहेत दितले जायचे वय ताच्यो निसडीत गरजेचे म्हाका दिसता माहेत घेतले जायचे. त्या निमणेचे एक कितें म्हणटा जागृती भोव गरजेची आनी तांकां त्या चिंतपाक सरी जावचे बरी स्पंदन तांणी करचे बरी करचे तो महावावर म्हणून सांगून म्हाका दिसता. नाही भोव मोगाचे न्हू आमच्या विक्षेका मध्ये जायती आमची पिळगी आसा तांकां उद्यमी जायचे म्हणून अपेक्षा आसा. हांगासर आपुरबायाची शेतां आसा ताजी वळखच आमकां ना. आमी त्या शेतां विशीं समजुनीच घेवंक ना तसल्यांक हांव चिंता हांगासर एक उलो आसा जरूर जावन तो उलो तुमी मानून घेवन उद्यम शेताक दिवच्याक हांव उलो दिवंक आशेतां. सरताव आमचे उद्यमी कश्ट जातात वर्कींग कॅपिटला खातीर म्हणजे बँक सेक्युरिटी सारता. बिजनेस जाता म्हणलो बरोसो आसल्यारी फंड्स जायते पवटी हर एका उद्यमांत तोंदरे दितात असल्या संदिग्धतेन तुम्ही कसलो संदेश दितात या कसले मार्गदर्शन दितात. वर्कींग कॅपिटल एका जीवाक कसं आम्लजनाक गरजेचे घे तसेच ते मस्त गरजेचे आणि तातूनही किती असा घेऊन सांगले वेळ जर आता ब्रिज लोन म्हणून सांगून मेळटा थोडे सबसिडीसी असतात वर्किंग कॅपिटलाक ना कॅपिटलाक टर्म लोनाक मात्र पण वर्किंग कॅपिटलाक आता 10-15% मार्जिन असा वय जर तितली करूक जाता वय जर बँका वर्किंग कॅपिटल देतात 80-85% देतात. सेक्युरिटी सेक्युरिटी दिवचे पडटा कॉलॅटरल दिवचे पडटा तातूंत स्लॅब्स आसात. आतां सुमार 5 लाख म्हणसरी जाय वर्किंग कॅपिटल जायचे पळय जाल्यार कॉलॅटरल सेक्युरिटी नासतना तुझ्या शिकपाच्या आधाराचेर दिवचे म्हण सांगून आसा. मस्त जाणांक गोत्तू ना ते ओके तुझ्या उद्यमाच्या हंताचेर पळोवन न्हू खंयची साध्यता आसा आसा नाही भोव अपुरबाय भोव बरं. पण एक उत्तर सांगता कितें म्हण सांगल्यार आपले वर्किंग कॅपिटल जाय तसले मार्जिन मनी आमीच जाता तितले बिल्ड करूंक पळोवचे बरें बरें नाही बँकाक वाड दिवच्या प्रास तो उदडू उरोवंक प्रयत्न करचे. मार्जिन मनी आमचोच असचे बरी पळोवंक जाता तितले पळोवचे बँकाचो लोन काडीचेच पडटा खंडीत कितलो उणो काडूंक जाता तितले काडूंक पळयल्यार बरें बरें नाही बरें. इम्पोर्ट एक्सपोर्ट निर्यात उद्यमाक आज स्कोप आसा गी. मंगळुरातावन एक्सपोर्ट करच्या खातीर कांय हेर वस्तूय आसात गी. एक्सपोर्ट इम्पोर्ट ट्रेड ताका मस्त अवकाश आसा. आज सगळ्या संवसाराच्या वेव्हारांत भारताचो पात्र 1.7% तो वर्ल्ड बँकेच्या स्टडीसा प्रमाणे 5% म्हणसरी वरूंक साध्य आसा आणि आम्ही फेडरेशन ऑफ इंडियन एक्सपोर्ट ऑर्गनायझेशनान तावून सरकाराक दिलेल्या रोडमॅपा प्रमाणे 2018-19 आर्थिक वर्षांत 750 बिलियन डॉलर आमचो वेव्हार करचे तसली शेती भारताक येतली आणि ती येता म्हणलेली खंडीत ती तसलो व्हडलो अवकाश काण घेऊन आम्ही आसाव गी नांगे म्हणले बरे. सरकारा तावून मस्तू नमण्याचे सवलती मेळटात. आमकां एक्सपोर्टर्सांक इंट्रस्टांत 3% वाड पाटी मेळटा ड्युटी ड्रॉबॅक म्हण सांगून आसा आणि सदावत कायगारिकेंक विशेष कृषी कृषी प्रधान जाल्ले कायगारिकेंक कृषिकांक सवलत दिवच्या खातीर कृषिकांच्या तांच्या प्रोड्युसाक चड मोल मेळचे बरी करच्या खातीर 5% म्हणसरी विशेष कृषी
ग्रामीण उपाज योजना म्हणून सांगून आसा तातूंत पयशे मेळटात. जराळचो हांव सांगचें जाल्यार हांव कस व्हरतो आसा आनी दुसरें खंयचें सामग्री म्हूण सांगलें हांगा तावन आतां कितें म्हूण सांगलें वयता जाल्यार स्पायसस मस्त वस्तू येत. ओके वेल्यू एडेड स्पायसस. ओके खावच्यो वस्तू मस्त वस्तू येत. आमच्या मिडल इस्टांत हांचे भारतीय जनसंख्या इतलो आसा गे आनी सोडोवंत आसा गे तांच्यो गरजो सरळ आनी चड आसात. आनी आतां हांगा कोडियालतान प्रत्येक जावन एअर कार्गो कॉम्प्लेक्सी जाला ताचे वरवीं आजच कितून म्हण सर म्हण सांगल्यार म्हजे सपण कितें म्हण सांगल्यार हांगा तावन केटरिंगाच्यांनी सांजेच्या फंक्शनाक हांगा तावन तूं रांदून थंय व्हरून दिवचे तळी एक सवलत येवचो एक वेळ चड सन्नीहित आसा म्हणून म्हाका दिसता. ताका जाय जाल्ली सवलत आमी करचें पडत तें एग एंड चेक सिच्युएशन ताका जाय तितलें लोड हांगा तर म्हणजे तें तान डिमांड तें क्रिएट जाय. भोवापूर बायचें आनी एक सूक्ष्म गजाल जी आमच्या पिळगेन आनी उद्यमांत आसल्यांनी मोतीन दवरचेंच आसली अशें म्हाका भोगता. तुमी इलेक्ट्रॉनिक्स फायनान्स अशें जायते उद्यम आनी हात घाला प्रस्तूत खास उबियांच्या ह्या क्षेत्रांत आसात. हे मात उद्यम चलयतात वा हाजे सांगात हेर उद्यमांय तुमी चलयत आसात? हांव म्हणटना हांव आनी म्हजे भाव म्हण सांगता हांव दुसऱ्या सबार उद्यमांनी आसात पूण हांव म्हजे उडपी आनी कुंदापुरांत एल्युमिनियम क्षेत्र आसा थंय एल्युमिनियम कैगारिको आसा. तो हांवें पयल्लो त्या पयल्लो कैगारिको एल्युमिनियम प्रारंभ जालो उडपींत हांवें सुरू केल्लो तशेंच काजू बेस कैगारिको हांवें सुरू केल्लो पूण चड म्हजें आतां हें कॉन्सन्ट्रेशन काजू बियाच्या धंद्याचेर आसा. बरें क्रिस्तांवांक बिजनेस ओंबता वा ना तर कित्याक? क्रिस्तांवांक म्हाका दिसता उद्यम बाकीच्या जाती गातीच्या चड ओंबोजे पूण कित्याक म्हूण पूण एक आमचें दुरादृश्ट कितें म्हूण सांगलें जाल्यार आमचें एक मायंडसेट आसा तातूंत आमकां आसा कितें म्हूण सांगल्यार वेव्हार उद्यम आमकां सांगिल्लें न्हय म्हूण सांगून एक चिंतप आसा. ओके आदी म्हाका तावन आयिल्लें चिंतप ती कितें म्हूण म्हाका गुतूना तुका द्रश्टान सांगचें जाल्यार हांव स्नातकोत्तर एम ए पदवी जोडून उडपींत म्हजे कैगारी केल्ल्या टायमार तांची दोगां मनेस्त आयली म्हजे कशें आनी म्हणाली कितें म्हूण सांगलें जाल्यार तूं एम ए शिकलाय तूं हांगा पी यू सी शिकलेलें हांगा सिंडिकेट बँकांत ऑफिसराचे पोस्ट मेळटा सॉरी बी ए शिकलेलें हांगा मेळटा तुका हांव के के पाय कडेन व्हरून तुका एक ऑफिसराचें काम करून दिता म्हूण सांग म्हळ्यार जाण वायसले कितें म्हूण सांगलें जाल्यार त्या बँकांत एक काम करचें एक कांय गरिको करचें व्हर न्ही उंचल्या मट्टाचें म्हूण सांगून आसलें सेफ सेक्युअर्ड म्हणून चिंता जावंक पुरो न्ही प्लेईंग इट सेफ म्हणून यू मस्ट प्ले इट सेफ बट नॉट टू द एक्सटेंट ऑफ blocking your own graph going resources up. and your talents and capabilities in that sense nahi am chitank yeah pun ani amka ani ek vadli ek avkasa sagite am sanglan dilar amche jeevan vyavasthit systematic why why amche garataun virgajataun iskala tan mi bari systematic mun sanglan mi तशें आसतना उद्यमांत जाय भरलेली एक विशिश्ट गरज कितें म्हूण सांगल्यार तुवें वेवस्थीत आसा जें वय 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 आनी आमचे कोण उद्यमांत आसात गे ते वेवस्थीत रितीन आसता वेवस्थीत रितीन आसतना चड तुका लाभांश तुजो सोडोवचे अवकाश उणें जाल्यारय पूण तुका नश्ट जावनचो सुकोवंक मस्त अवकाश आसता. नांगी भोव बरें तुमी जायत्या प्रतिश्ठीत संस्थांनी वावर केला फेडरेशन ऑफ एक्सपोर्ट अँड इम्पोर्ट इंडिया ट्रेड सेंटर UAE कॅशो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउन्सिल ऑफ इंडिया ह्या संस्थांनी प्रत्येक जाऊन चेअरमॅन जाऊन तुम्ही आसल्यात तुमची एक्सपर्टीज तुमची जाणवाय आमच्या तरण्या पिळगेकडे जायत्या मापान वांटून घेऊक नांगी असे म्हाका बघता वा घेऊक अवकाश मिळूक नांगी तुमका कितें बघता? एक वेदी जायचे पडटा अवकाश अनुभव आमी वांटून घेवचे वय जाल्यार पूण जो कोण म्हजे कडेन आयल्या गे तांकां हांवें म्हजो अनुभव भरपूर तरान दिला अनुभव मात दिला न्ही हांवें म्हजे तांके प्रमाणे तांकां पयशांनी समेत हांवें सहाय दिल्या तांणी पुरो म्हाका पाठी दिला तें ताचो अर्थ कितें म्हूण सांगलें जाल्यार तुज्या पयलींच्या सवालाक हांव येता क्रिस्तांव ओंबता गिना म्हणून बरें ओंबता ते चड शेणे त्या खातीर ते जाता तितले बेगीन पयशे पाठी दितात दितात अकाउंटेबिलिटी आसा हाका वेदी जायचे म्हणून सांगले हांवें वेदी जायचे म्हणून सांगचें ते एक सपन सपन मँगलोरियन ग्लोबल नेटवर्क फॉर एंटरप्रेन्योर टॅलंट म्हणून सांगले आमी आसा केल्ले खूब यशस्वी रितीन ते जाला आनी ताचे द्वारे आतां एक वेंचर कॅपिटल फंड
कॉपरेटिव्ह बँक अस्तित्वात येतात आणि इतल्यारच थोड्यांनी स्वउद्यमी झाल्यात आणखी जाऊक असतात. पण म्हज्या दृष्टीन कितें सांगल्यार पहिलें कितें सांगल्यार एक गड्याक उदकार व्हरचें सुलभ पूण पिवचें काम तचंत. तशें म्हणटना आमच्या भुरग्यांक आवय बापायन एक प्रोत्साहन जायचे आणि प्रेरण दिवक आता अवकाश चड असा कितें आमी सांगल्यार पहिल्यांच्या आवय बापायचेर न्ही आतांच्या आवय बापां कडेन पैसे आसा वय काय म्हणजे चड उणें जाल्यार पुरा उद्यम यशस्वी जाता वय जाल्यार ताका उद्यम म्हणनात वय सारखें जे पैसे केदाळा येतोय लाभच जायचे म्हणून सांगा उद्यम म्हणनात लाभ ते बँकांत पैसे दवरल्यार बरें ते दाळा आमचे कडेन पैसे आसले वरवीं काय म्हणजे चड उणें जाल्यार थोड्या म्हणटा तांकां सुदारसून उरूंक आधार दिवंक आधार सुंक सुलभ जाता सुलभ जाता न्हय गी. मानेस वॉल्टर तुम्ही जिवितांत उडणी आणि पोडणी पळयल्या जिवितांत सकिल्लें एक लिसांव पोडणेंत आणि उडणेंत सांगीत गी तूं कसो सोडून आयिल्लो गे म्हणल्या विशयांत तुका तुकाच गोत्त जायचें आनी ताचे द्वारी ते आनी एक पटी तुका सोडोवंक अवकाश येवचे बरी पळयचे. पोडण्यांत शिकचे तितलें खंयच्यान ती ना. पोडण्याने सकळ एक कायगारिकांत सगळ्यांक मार पडटना तुकाय मार पडटा. तुका खंयच्या मापान पडटा गे म्हणलेलें मात्र तुवें पळोवंक पळयचे पडनातले बरी करूंक एक रक्षण कितें सांगले जाल्यार वेव्हारांत थोड्यान म्हणचे रिस्क काडी येतना तुवें ती रिस्क दोन तीन विंगड करून दवरूंक आसा. एका अंशांत तातूंत खंडीत जावन तुका लाभ अंश मेळचे तसले एक अंश आसा तातूंत तुवें तुजो लाभ तुवें करचेच तो तुका एक बफर जाता आनी मुखार चड लाभ अंश मेळूंक साध्य आसा म्हूण सांगून तूं रिस्क घेताना कांय मेळनातल्यार तें तुका सुदारसूंक हें तुज्या रक्षणाक येता येता न्हय गे. भोव वापूर बाय भोव सूक्ष्म गजाल हांव चिंता ही तुमी उद्यमांत असल्या मनशांनी वरोवन पळोवच्या तसली ही चिंतच्या तसली एक गजाल म्हूण पाती येता. भोव मगाच्या वीक्षकांनो एफर्ट्स अँड करेज आर नॉट इनफ विदाउट पर्पज अँड डिरेक्शन हें हर एका उद्यमीक भोव गरजेचें. आमी मेहनत घालतांव तें फकत पावना तुज्या लागीं स्पश्ट दिश्टा हो आसा जय आनी तूं खंयसर पावूंक जाय केदाळा पावूंक जाय कशें पावूंक जाय ह्या विशयान तुका कळीत आसा तर तुवें यशस्वी उद्यम जावंक आसा. मानेस वॉल्ट डिसोजा सोजा फायनान्स आमच्या समाजांत एक प्रतिश्ठीत संस्थो जावन उबो आशिल्लो. दुराद्रश्टन खंयसर गी एक अडचण आयली पूण तुमी सांगत आसल्यात वेव्हारांत आनी हर एका संगतीन आजून आसात पूण त्या एका पडणे वेळार एका भावाकच मुखार घालां अशें उलोवप आयकलें आनी अशें सांगिल्लें जायत्या जावन आनी पत्रांनी वाळिल्लें उडास आसा ह्या विशयन तुमी कितें म्हणटात. तें स्वताक पयस आसा म्हण सांगून हांव तुमकां उक्त्यान सांगता आसा. पयल्यान पयलें फायनान्सींग बिजनेसाक लायसन्स दिल्लेलें सरकारान तो एक अवकाश वय खंयचोय एक वेव्हार करूंक अवकाश आसा जे कानूनाच्या चौकटांत ताका मान्यता आसा जे नाजाल्यार करूंक साध्य ना. बँकींग एमेंडमेंट एक्ट कितें म्हणलें म्हण सांगलें वय जाल्यार प्रत्येक दिसा तावन कोण पुरा फायनान्स कंपनींत आसात NBFCs नॉन बँकींग फायनान्स कंपनी ते बंद करीचे आनी डेपोजिटरांचो पयसो पाटी दिजे म्हण सांगून हें कानून आयलें वय जाल्यार आज स्टेट बँक ऑफ इंडियाक तांच्या डेपोजिटरांचे पयशे पाटी दिवंक साध्य ना. खंडीत कोणाकी साध्य ना वय हें जाल्लेलें ना. तुका एक दृश्टांत सांगचें वय जालें जाल्यार मोरारजी देसाय वित्त मंत्री जावन आसतना पंजाब नॅशनल बँकाक एक रुमर सुरू जालो कितें म्हण सांगलें पंजाब नॅशनल बँक बुडटा म्हण सांगून पंजाब नॅशनल बँक असो मुख्य अक्षको पार्लिमेंट सिटर आसलो थंय तावन देड मैलां लांबायची क्यू आसली खंय डेपोजीट पाटी खणयो हें चरित्रेची गजाल सांगचे तें जाल्यार मोरारजी देसायान एक आदेश दिलो की कितें म्हण सांगलें जाल्यार पंजाब नॅशनल बँक कितले पयशे जाय पळय तितले दिया म्हण सांग तें जाल्यार ही क्यू मुखार तावन न्ही पाटी तावनूच तूं कसलो न्हू पाटी गेले खंय बँकींग वेव्हार आसचे म्हळ्यार विश्वासाचे वयर कारण येल्लो पयसो तुवें वाडीक दिल्यार मात्र तुवें वाड दिता म्हणलेल्यांक तुका वाड दिवंक साध्य आसा साध्य आसा हय तें जाला सरकारान कितें करीचें आसलें म्हण सांगलें वय जाल्यार सगळीं NBFCs नॅशनलायज करीचें आसलें वय आनी आमचे एसेट्स कितें आसात म्हळ्यार ते काणयोन डेपोजीट केल्लो उद्देश कितें म्हण सांगल्यार डेपोजिटरांक तांचे तोंदरे जावं नजो म्हण सांगून पूण जालें कितें म्हण सांगलें जाल्यार डेपोजिटरांक मस्त तोंदरे जाले तांचो वय
आमी दिले वय पूण पयलींची बँकां राष्ट्रीयकृत करताना सिंडिकेट बँक राष्ट्रीयकृत करताना त्यांनी एक संस्था घडलो असा त्यांचे तांकां मेळलेल्या पैशांनी विजया बँक राष्ट्रीयकृत करताना त्यांनी एक संस्था असा ती NBFC त्यांनी अजूनही देऊ ना देऊ ना म्हणून सांगा ना देऊक जाऊ ना आणि एक तुवें सांगलें की ते म्हणून सांगल्यार एका बाबाक मात सोडलें म्हणून सांगून ना खंडीत ना ते स्वताक पळयता आमकां म्हणल्यार पेपर पब्लिकेशन आनी पर आमकां करूंक साध्य ना तो वेव्हार असलो कितें म्हणून सांगलें जाल्यार हांगासो वेव्हार म्हज्या बाबा विल्फ्रेड डिसोझा एकलो मात पळयतालो आनी ताचेच ॲसेट्स ताचेच लायबिलिटी तातूंत कांय तोय सांगना वय तो सगळ्यांची लायबिलिटी तो सांगना वय उडपींत आनी शिरवान म्हजे आसले वय ते म्हजेच ॲसेट्स म्हजीच लायबिलिटी नाही ती हांवें डिस्चार्ज करचे नाही ते आम्ही त्या प्रमाणे आम्ही आसून अंडरस्टँडिंगान केला खंयच्या एका घडये एकल्याच्या कांदार सगळे वजे पडू ना पडू ना म्हणून पूण विषय काले म्हणून सांगले जाल्यार उडपींत आनी शिरवांत ज्या हितेशांनी टेवणी दवरताना ताणें म्हज्या भावांकडे इसान दवरना वय फाल्यां सकाळीं कांय सड उणें जाल्यार तुमी आसात गे म्हण सांगून वय त्या खातीर म्हजे कडेन ताणें येवन विचारचे सारके हांगा एकवटी येला दवरताना जाल्यार विचारूं ना पूण ताची जबाबदारी ताणें दिवचे बरी आमी ताका पाठिंबो दिला आमची आस्त बदी विकून ताका आमी पाठिंबो दिला ते आमकां सांगूंक जायना वय पूण ते निर्वहण करचे तो एक समस्या न्ही आसलो तो नाही कोणेंय करूंक साध्य ना संवसारांत आज म्हणसर जाल्लेलें ना दुबयन मस्ट्रेक बँकाचेर एक धाड आयिल्ली सित्त हांव जाणा आनी त्या वेळार हांव उल्लेख करूंक अशें तांकां हांवें थोड्या वर्सां आदी ICICI बँकाक एका पर्टिक्युलर वेळार आयिल्लें आनी तांच्या आदाराक जायते संस्थे रावल्ल्यान हें भोगलें आनी ही एक गजाल भूमगाच्या न्हू मानस वॉल्ट सोजान सांगिल्ली हांव चिंता आमच्या क्रिस्तांव संस्थ्याक तांतल्या तांतूं लोकांतान दुडू घेवन उबें आसच्या संस्थ्याक एक भोव अपुरबाय असो एक संवेदनात्मक संदेश अशें हांव चिंता मानस वॉल्ट डिसोजा आयवस फायनान्स असो पाठीन दिला तरी जायतो तडो करून दिल्ल्यान ती वाड मेळूंक ना अशी एक निराशा आयकूंक मेळ्ळी ह्या विशयन कितें म्हणटात तुमी म्हाका उडपींत आनी शिरवांत हांवें बेगीन दिलां कितले बेगीन साध्य आसा तितले बेगीन दिलां तशें जाल्ल्यान तो समस्या थंय नासलो हांगा ती वाट दिवंक आपूण बद्द म्हूण सांगून विल्फ्रेड डिसोजा म्हजो भाव सांगता आसा ताणें दिता आसा थोडी तांचे प्रमाणे पूण ताका ताच्या उद्यमांत थोडे पयशे आनी परत येवंक आसात तेंदीचे हातूंत विशय भोव वर्त आनी प्रामुख्य विशय कितें म्हूण सांगले वयता जाल्यार जे कितें पयशे आमी एडवान्स केल्ले आसात पळय लोकांनी दिवचे केदा लागीं म्हूण सांगलें जाल्यार एक बँक आनी एडवान्स केल्लो मनीस घट्ट आसा जाल्यार ते पयशे पाटी दिता तो इल्लोसो अस्क जाला म्हूण सांगल्यार बरें मनीसय पाट जाता तो मस्त मारताना केला आमी केला कोरोडा घटल्यान पयसो म्हाका उडपीन म्हाका पाटी येवं ना अजून येवं ना तरी तुमी दिला भोवमोगाच्या न्हू ही जावन आसा एका उद्यमीच्या यशस्वीची मुळान आसची गजाल आनी ह्या खातीर आमी सोजा भावांक निजायकेचे पे उखलूंक फावो अशें म्हाका भोगता मानस वॉल्ट डिसोजा देवान आमकां जायते पोटी यशस्वी उंचाय दुडू ग्रेस्तकाय यशस्वी हे सगळें आमकां दिवचें आसा आमी हेरांच्या गरजेवंतांक पावा जाय हेरांच्या गरजेंक पावा जाय म्हणल्या खातीर पूण मानस वॉल्ट डिसोजा दिवच्यान हात मोटवो अशें म्हणटात ह्या विशयान तुमी कितें म्हणटात हास्यास्पद म्हूण दिसता म्हजेर सून कोणी आयिल्लो खंयचे एक डोनेशनाक आयिल्लो तो पाटी गेल्लो म्हाका गोत्तुना म्हाका गोत्तुना तुका एक आनी एक गजाल सांगता पयर हांव पडून म्हजो हात एक फ्रॅक्चर जालो तेदा सिस्टरां आयलीं आनी ती खिदाळे व्हरतात म्हजे कडेन पयशे तीं खुशाले म्हणून आनी खाला म्हणून सांगलें यू गॉट अ फ्रॅक्चर फॉर्च्युनेटली इट द लेफ्ट हँड यू कॅन सायन द चॅक म्हाका असो आयलो एक काल म्हण सांग आमची वेवस्था आसली कितें म्हण सांगलें जाल्यार आमचे पुरा खंयचे डोनेशन दिवचे आसल्यार आमी आमी बबावांनी वट्टू करून दिवचे आसले पयलीं तर आसले आतां पयर मॅग्नेटाक हांवें 1,00,000 रुपया दिलो सो गिल्बर्ट डिसोजा अँड ब्रदर्स म्हण दिला हांवें वॉल्ट डिसोजा म्हण दिवना सगळ्या बबावांच्या सांगात एका मेळान तुमी आता रचना एक संत बिल्डींग घेवन येता ताका पयलो 1,00,000 रुपया सांगलो आमी गिल्बर्ट डिसोजा आनी ब्रदर्स म्हण दिला आमी घालता आमी सगळे घालून दिता नाही
वय तशें आसताना पूण म्हजे कडसून कोणी येवन कालियातान गेलेले म्हाका उड आसना बरें. आनी आनी एक विशय कितें सांगल्यार सरताव म्हजे हांवें दिवचें कितें जो कितें डोनेशन दिता हांव तें म्हजे ऑफकोर्स म्हाका मात्र आनी म्हज्या देवाक मात कळ्ळी तसो जें आसलें तें सरताव म्हजे उडपींत आनी त्या हातून क्षेत्रांत केंद्रीकृत जावन आसा. म्हाका थंय चड हांवें म्हजो वेव्हारीक जिवन थंय आरंभ केल्लें थंय म्हाका ऑब्लिगेशन चड आसा. भोव बरें. आज तुमच्या बाबाव मध्ये जायते म्हणजे आप्त आसात तांतल्या तोंद तूं हांव उल्लेख करूंक आशेता मनीस विल्फ्रेड डिसोझा भोव मोगाचो मनीस आनी विल्यम सोस म्हज्या प्रत्येक एका संदिग्धतेन म्हाका मार्गदर्शन दिल्लो हांव ताजो उगडास काडटा. आनी मायकल डिसोझा आसा ते दुबयांत आसात आमच्या समुदायाक आनी कलेक जायतो आदार दितलो ताकाय हांव ह्या वखदा म्हजो सलाम पाठयतां. तुमच्या उद्यमाक लागून तुमी देशांत विदेशांत वेव्हार केला, तुमकां कशें दिसता भारतांत वा विदेशांत खंयसर उद्यम करूंक सुलभ म्हूण भोगता? म्हाका दिसता भारतांत उद्यम करूंक कश्ट आसात पूण तुज्या मध्य प्राच्य देशांनी उद्यम करूंक मस्तू सवलत्यो आसात मस्तू. आनी बरें उद्यम करतल्याक थंय मेळचे इतली प्रॉफीट हांगा मेळना. पर्संटेज ऑफ प्रॉफीट इज मस्तू मस्तू थंय चड आसा आनी थंय इनकम टॅक्सूच ना. हांगा तुवें हांगा तुवें गन केलेले आनी तुवें तीन एका 30% इनकम टॅक्स भरून वय तूं सपोज तुका नर्स जाल्ल्या टायमार तांकां तुका रक्षण तुका दिवंक जायना. आनी एक विशय तें म्हण सांगलें जाल्यार एक प्रख्यात गल्फांत मस्तू व्हडलो उद्यमी जावन म्हजो भोव मित्र ताणें म्हाका सांगलें आसा की तें सांगलें तुमी थंय 18% 16% आनी पुरो वाड दिवन तुमी पयशे करतात न्ही तुमकां हांवें चेपें उकलीचे न्ही हांगा आमकां 5% 6% वाड मेळटा तरी आमकां पयशे करून कस जातात म्हण सांगता. त्या दृश्टीन आमी निजाय थंय खंडीत जावन अवकाश चड आसा चड आसा न्ही आनी ते आमच्या लोकांनी दाखोवन दिला वय आमचे यशस्वी जाल्ले दाखोवन दिला वय. तुमचे फायनान्स संस्थो पडल्या वेळार जायतो प्रतिरोध प्रतिभटना तुमकां पळयल्यान हांव चिंता तुमच्या जिणयेचो एक भोव ना विसरच्याचो असलो काळ एक अंधकार भरलेलो काळ अशें हांव लेखतां. त्या वेळार तुमकां कशें भोगलां? लोकांक केल्लें सारकें वा ना? लोकांचो आनी समाजाचो तुमकां कांटाळोपणी आयिल्लो की कितें भोगलें तुमकां त्या वेळार? ना लोकांक तें प्रतिभटन केल्लें खंडीत जावन तें गरजेचें नातलें तें गरज नातलें तें प्रतिभटन करचें जाल्यार म्हाका बी सायबान सांगलें आसा कितें सांगलें जाल्यार हांव पास्तोराल बटेक येताना लोक सांगता कितें म्हण सांगलें जाल्यार मणिपाल फायनान्सांत ICICत विजया लिजिंगांत आमचो इतलो पयसो आसा म्हण सांगता ताच्या मुखार तुमचे पयसो व्हडलो न्ही आनी तुमी दितात म्हणी सारकें म्हण सांग. पूण समुदायान आमच्या करी जत आसलें काम लोकांक मेळोवंक आसलो पयसो तांकां मेळचे बरी कितें साधन करूंक साध्य साधी तें करी जत आसलें काम ताच्या विशयांत प्रतिरोध ना आमचो. पूण कोणाक कोण सुलाबायन मेळटा गे ताका धरचें न्ही सारकें सगळ्यांक जराल जरान केल्लें वय जाल्यार तें समर्पक काम म्हणून हांव सांगता हांव तें समर्थन करता आनी हांव हितून तुवें चोटासतो आसलो कित्याक म्हण सांगलें जाल्यार कथोलीक सभेचो हांव घडणार सहघडणार घडणार म्हण सांगना हांव सो तें पूण ती तसो ताची गरज कितें आसली म्हणून म्हाका समजना. म्हाका न्हू खंयसर गी एका मलगड्यान सांगल्लें आसा फेस्तां मारताना तुज्या आंगणान सगळो वाडोवन आसता उपाशी रावताना तुजें दार काली तिळटा म्हणून खंयसर गी एक अडचण येत आसतना त्या दिसा वरे आमच्या समाजाचो प्रतिश्ठीत संस्थो जावन आसल्या ह्या संस्थेच्या विरोध आमच्या प्रतिश्ठीत संस्थांनी केल्लें प्रतिभटन खंयसर गी आमी आज अवलोकन करचें तसली गरज आसा. आमी आमच्या उद्यमीक पाठिंबो दितां वा दितां तर खंयच्या रितीचो दितां हें आमी हांगासर चिंतची गरज आसा. कोण ना कितेंय जावं शीण आसा गे म्हणून सांगून तुवें विचारलें म्हाका ताच्या विशयान तें सांगचें पडटा तुज्या अवकाश दिला कितें म्हण सांगलें त्या वेळार म्हाका गोत्त आसले प्रमाणे आमच्या देशांत अति चड दान दिल्लें आमचें कुटुंब जावन आसलें जकलो आसा आमचे आनी आमच्या वडिलांनी सांगलेलें बरें सांगचें तुमकां आज एक आमी पाटी ना हांव जाल्यार त्या दळाचें सांगचें पूण त्या दळा थोडे कितें कितें तुमी सर म्हण सांगलें जाल्यार थोड्या पाद्राबांनी सरता पाद्राबांनी त्यो समस्यो अर्थ करून आमकां पाठिंबो दिला ना म्हण सांगना लोकांक सांगलां ते
तुमकां मेळटात आनी पयशे मेळटात म्हणून मेळ्ळ्यात गजाल कितें सांगलें जाल्यार केदार मेळ्ळ्यात की म्हणलें मात सोड न्हू पूण थोड्या पदरबांनी कितें म्हणलें की सांगलें वयता जाल्यार पुलपुत्री तावन ताचे विशयान हें केलें तांकां तांणी तें केल्लें तें म्हाका दिसता तें तें पातक तांचें तें तांचो तांकां सारकें न्ही तांकां अवकाश ना तो तें पुलपुत्री तावन तांणी तें उतर सांगून तांचे सांगची गज कित्याक म्हळ्यार तुमच्या फायनान्सान दवरच्या खातीर पुलपुत्री तावन सांगूंक ना तुमच्या ह्या उद्यमान दोर इजय म्हणून कोणी सांगू नासले खंयसर्गी कश्ट येत असताना सकाळी सांगात कश्ट आयिल्ले लॉ ऑफ द लँड आतां आमी कांय आमकां लॉस जावन जाल्लेले न्ही लॉ ऑफ द लँड सरकाराचे कानूनाक लागून एक्ट ऑफ गॉड म्हणटात ताका सारकें पळोव बरें मुखले सवाल तुमी येदोळ उल्लेख केल्ल्या बरोबर कॅथोलीक सभेचे तुमी एक सहघडणार जावन वावुरल्यात त्या संघटनानच तुमच्या विरोध प्रतिभटना करूंक मुखेलपण घेतलेल्या विशयांत तुम्ही त्या संघटनाक विश्वासान घेतलें जाल्यार हें घर्शण आडव येतेंगी हांवें तांचे कडेन स्पश्ट जावन सांगलां कितें म्हूण सांगलें म्हणजे जाल्यार समग्र जावन वो हे हाका परिहार कोणाचे बरी पळयचे कोणाक आमकां मात्र न्ही कॅथोलीक सभेन विरोध केल्लो कोणाक सोदा ब्रदर्सां मात्र आसात आजुनूय म्हण म्हजे तर रिलेटिव्स आसात तांचे करोडगटल्यान रुपये आसा तांकां आनी मेळूंक ना त्या विशयान कित्याक करूंक ना ते करूंक गेले जाल्यार एका कारभारान त्याला सांगले आसा ते करूंक गेले आमचे पांय म्हणून घालतात म्हण सांगून तर ही आमची हांवें सांगले ना तेंत कितें म्हण सांगलें जाल्यार वट्टू मेळोवन कितें म्हण सांगलां सांगलें जाल्यार निमान विलफ्रेड डिसोझा ताचे एसेट्स विकूंक तयार आसलो ते विकूंक तुमी कांय म्हण प्रयत्न करा तशें करचें सोड न्हू दिया म्हूण सांगलें वयता जाल्यार दिवंक जायनातली परिस्थिती येता ना सगळ्या सगळ्या भारत ताका आयल्या ती परिस्थिती आमकां मात्र आयिल्ली न्ही आनी असो तुका फेडरंग चल आमी पयशे दिल्यात करोडगटल्यान पयसो पाटी दिलो आमकां येवन सो करोडगटल्यान पयसो अजून येवन आनी येना तो कोणा कडेन विचारीत ते तातूंत लिटिगेशन आसल्या कानूनान ताका अवकाश आसा गी ते त्या कानूनाच्या परिमिती भितरच वचचें पडटा ओके आतां जालें घाल म्हण सांगलें जाल्यार ह्या एका कानुना वरवीं भारतांत 1,00,000 करोड रुपये लोकांक आनीक मेळूंक ना मेळूंक ना बरें सोझा ब्रदर्स एक प्रतिश्ठीत संस्थो म्हज्या तसल्याक एक भोव एक इन्स्पिरेशनाचो कित्याक म्हळ्यार आमी एक रोल मॉडल जावन घेता तर कांय थोडे उद्यमी तरण्यांक तुमी पूण तुमचो संस्थो आनीकूय उंचाय एक चड येतो कोण ना ल्हान अंतर आसा तरी एक पाय ब्रदर्सा बरी वा निट्टे पंगडा बरी एज्युकेशनल ह्या क्षेत्राक देवून गी प्रायवेट लिमिटेड करून गी एक व्हड कंपनी बांद येत आसली कोण ना कित्याक असले मॅट काडूंक ना तुमी तुवें सांगचें भोव सारकें म्हूण म्हाका दिसता शिक्षणीक क्षेत्रांत आमी देवना म्हणल्यार एक कितें म्हूण सांगल्यार आमच्याच पिरगजेचीं पाद्रबाचीं तांच्याचीं इन्स्टिट्युशनां आसात आमी करियत गी नजो म्हणचे एक म्हणजी काव जेणी आसली एक वेळ आसलो तें हांव समा म्हूण सांगना धांव दुसताना कोणाक आमी करियत आसले पूण त्या क्षेत्राक आमी देवन आमी उद्यमांतच उरल्या आनी प्रत्येक जावन चड अवकाश आसच्या ह्या वेळार आमकां हे कंटक आयलें कितें जाता म्हूण सांगलें वयता जाल्यार एका मनशाची एक स्थैर्य ताचे एकल्याचें धैर्य आसा न्ही मस्तू बिगाडता आनी एका मॅट काडल्यार आमी खंयसर गी सुकतेल्या पडतेल्या म्हणली एक भिरांत आनी काव जिणेक लागून तसल्या मॅट काडूंक तुमकां जालें ना तातूंत एक केल्यार उणें जाता दोन केल्यार आय मीन एक केल्यार उणें जाता दोन केल्यार चड जाता म्हणलें बरी कांय म्हणी दुसरें सुरू केलें वय जाल्यार एक एका नमणेची एक स्थापित इतिहासक्ती आसली ते ताचे विशयान आमकां अपप्रचार दिते आसले न्ही भोव बरें भोव म्हाका वीक्षकानो बील कॉस्बी म्हणलो एक तत्वज्ञानीचीं भोव सोबीत उतरां आसात इन ऑर्डर टू सक्सीड युअर डिझायर फॉर सक्सेस शूड बी ग्रेटर दॅन युअर फियर ऑफ फेलियर तुज्या सलवणेच्या भिरांते परस यशस्वेची अपेक्षा आनी आकांक्षा बळवंत आसा जंय काय हांव चिंता उद्यमीच्या काळजा मनान तसली एक आशा अपेक्षा आसल्यान ते उंचायेक पावतात सोझा ब्रदर्सां मदें आमी आज देखता तेंच तांचे सलवणे मदीं नियत सोडूंक ना हें एक सत आज त्याच खातीर इतल्या सर्व अडकळी अडचणे आनी पडणे मदीं आज ते उबे आसात समाजान जायत्यांक प्रेरण दिवंक शकल्यात भोमोगाच्या न्हू जिवीत कांय थोडे पोवटी चिंती नातल्या गोंडेंनी गुंता तवळ भिये नाका कावजे नाका
तीस गुंडी या संवसारान तुका उंचायेक पावयता. हे सत आज तांच्या उतरांनीच आमकां कळटा. मानस वॉल्टर डिसोजा, आज आमच्या समुदाया मदें मायग्रेट जावनची गजाल कळवळ्यांची. प्रत्येक जावन गल्फ, USA, कॅनडा, ऑस्ट्रेलिया अशे आमची पिळगी शिकपी शिकाप जोडली थंयसर वेता. तुमच्या दृश्टीन कित्याक तांकां भारतांत अवकाश ना, उद्यमी जावन यशस्वी जावंक साध्य ना, या कितें भोगता तुमकां ही परिस्थिती पळयत आसतना? ती परिस्थिती तिका दुखाजनक. अवकाशांक आसात पूण चड अवकाश थंय आसात, त्याला एक संदिग्ध असो परिस्थिती. कित्याक म्हणून सांगलं पाहिजे जाल्यार एका योजनाबद्ध जीवनाक थंय ते होंदून आसल्यार मागीर परतून हांगा आमच्या योजन समानातल्या अवकाश देशाक येवंक तांच्या देशाक येवंक तांकां तिके कश्ट मारतात. हे हांवें तांचे कडेन विचारलेल्या वेळार म्हाका म्हणलेलो अनुभव. ताच्यो व्हडलो अनुभव कितें सांगलें पाहिजे जाल्यार एक पयलें जनरेशन कशें आसा की तांकां गांवा पाटी हेजे सांगून आसा पळय जाल्यार भुरगीं बिलकूल येवंक आयकनात. येवचे बरी तांकां तांणी येवजन बांदून हाडूंक ना. आनी एका दृश्टीन पळोवचें जाल्यार तांकां तांणी हांगाच पाटी हेजे सांगून आमी चड तांचेर दबाव घाल्यार हांगा आमकां जाय जाल्लो मुलभूत सौकर्य हांगा ना ना आनी तो केदार जाता म्हूण सांगून आमकां सोड सरकाराक उत्तना. आमकां आज भारतांत जाय जे कितें म्हणून सांगलें वचून जाल्यार मुलभूत सौकर्य आमकां आसा की आमी आमकां दुसऱ्या देशाची गरज ना. तुका दोन देश सांगचे पळय जाल्यार एक सिंगापूर 50 वर्सां जाता तांकां स्वातंत्र्य म्हणून तांची मुलभूत सौकर्य तेदळां भारत वरून मस्तू पाटी आसली. तशेंच दुबय UAE गल्फ इन जनरल सांगचें दुबय इन पर्टिक्युलर पोर ते इकॉनॉमी कॉलॅप्स जाता दुबय पोर येता म्हूण सांगून जालें. पूण जालें कितें म्हूण सांगल्यार इकॉनॉमी वयर आयली, वयर आयल्या पाटी तांणी जंय जोडलें जोडलें. कितें म्हूण सांगलें जालें तांणी कितें केल्लें, तांणी केल्लें काल म्हळ्यार मुलभूत सौकर्य मात्र केलां, दुसऱ्यांक कांय तांणी वचूंक ना. तांचे तांचे दोनीय राष्ट्रांनी बाकीचे परत लोकांक सोडलां. थंय कालय जालां ते लोकां वरवीं जालां, थंय कालय जालां त्या हातून आडालितान कोण आसात तांणी थोड्या लोकां वटू पार्टनरशीप कडेन येवन थंय जालां तांचे ते वैयक्तीक जावन. आमी कितें करता सर, तो उद्यम सरकारान करून पळयले आनी आमकां देशाक तोंदरे जाले. एक सांगचे जाल्यार एविएशन हजाराच्या करोड रुपयांनी आमी ते लुकसाण करता आसा आनी हांगा आमचे मुलभूत सौकर्य समज जायना पळय जाल्यार तुका खंयच्या म्हणची गॅरंटी आसा, तुका पावर मेळटा आमकां हुंदून गेल्या आमी आसा तातूंत तितलें मात्र. दुसऱ्या वीक्षकान तुमच्या मदें सरकारी वर्तुलांतले अधिकारी वोतल्या हद्द्याचे हुद्देदार आसात जाल्यार ही एक सूक्ष्म रितीन गजाल घर एक पोटी आमी ती सांगता. आनी हो एक विशय मूळ सौकर्यो जावं रस्तो, जावं उदक, जावं इलेक्ट्रिसिटी, जावं इतर गजाली आमी आनीकी नितळये विशयन सामान्य ज्ञान लेगून आमच्या लोकां मदें ना आनी जायते पोटी आमच्या अधिकारींक हाजें घडणें ना. हांव चिंता ही गजाल आमी परत अवलोकन करून एक मॅट काडची गरज आसा कोण ना. भोव बरें, सर्ता उद्यमांत आमी कॉपी कॅट प्रवृत्ती पळयता. एक उद्यम सुरू केलें आनी एकल्यान तें सुरू केलें. पूण तुमच्या बाबा मदें विविंगड शेतां आसात. दाखल्याक सांगचें जाल्यार मिक्याब हॉटेल इंडस्ट्रीन आसात, विलियम टूर्स एंड ट्रॅव्हल्सांत आसात, तुमचे वॉर्ड बाब गिल्बर्ट पोल्ट्रींत आसात, तुमी कॅशून अशें विविंगड शेतांनी तुमकां देवांक कशें साथ जालें? खंय पुरो अवकाश आसा गे थंय पुरो आमी आमचो हात घाला ना म्हूण सांगून ना. आनी आमचे मदें एक अनरिटन अंडरस्टँडींग कितें आसलें म्हूण सांगलें वयता जाल्यार एका भोवान करचें उद्यम अन्य एकलो करनासतना अवकाश ना वयत जाल्यार आमच्या मदें कॉम्पिटिशन करची प्रवृत्ती आमचे मदीं नासली. ताका त्यात वय वाटन ताका कितें कुंभ करूंक साध्य आसा, ताका कितें पाटीमो दिवंक साध्य आसा तो आमी दिता आसा. तो म्हज्या कजबेच्या उद्यमान म्हजे भाव म्हाका मस्तू पाटीमो दिता आसा. तशेंच तांच्या उद्यमान ती कितें करूंक साध्य आसा आमी तेंकां दिता आसा. एकामेकां तुमी आदार सोन सुदार तुमचे उद्यम वाडयता आसा. तुमच्या भुरग्यांक कसली सपनां आसात? हां, ती विविध सपनां आसात. पूण आमची भुरगीं म्हाका दिसता आमच्या उद्यमांत येतात. म्हज्या विशयान सांगचे जाल्यार म्हजे दोग जाण पूत आसात. एकलो आतां उडपींत गोंदापूरचें म्हजें
उद्यम ते मुखार सुन वरता आसा एकलो आनी एकलो म्हणजे वट्टूत सांगत हांगा फॅक्टरींत आसा हांगाची म्हणजे पुत्तूरची कारखान्यापुरा पळयता आसा म्हणजे करता आसा तांकां आसक्त आसा ते भोव एक वटल्यान दायज म्हूण सांगायचें बरें तरण्या पिळगेक आमच्या लोकांतय समुदायातय भाशेतय एका रितीची वडणी उणी जाती आसा एका रितीचें आकर्षण उणें जाता आसा अशें आमकां जराल जावन दिसता ह्या विशयान तुमी कितें सांगूंक अपेक्षितात पिळगेक कितेंय आमी दिवचें वयता जाल्यार आमच्या मालगड्या जावन हे जे आमी आमची भास आमच्या भुरग्यां कडेन उलयना वयता जाल्यार ती ताका प्रयोजन ताका उत्साह प्रोत्साहन मेळटा म्हणून सांगून हांव चिंतना भुरग्यांच तकी पळयल्यार म्हाका दिसता तांकां कोंकणी जावं ती दुसरी भास शिकचे विशयांत आसक्त आसा ना म्हण सांगून ना हांव पळयलां कितें म्हळ्यार थोडे फाटी हांव म्हज्या भुरग्यां कडेन इंग्लिशांत उलयल्यार ती म्हाका कोंकणीन जाप दितात आमी तांकां एक अवकास आसचे बरी करचे पडटा आतां कितें सांगलें वयता जाल्यार तूं घरांत खाली इंग्लीश पदांत हिंदी पदांत तूं घालची वयता जाल्यार तांकां अभिरुची चित्ता येईल सारकें आमी भुरगीं जावन आसतना चड माध्यम असो आमकां परिणाम आमचेर नातुरलो आमी घरांत कितें सिंग करता तेंच आमकां आसलें आनी थंय उलयता आमी कोंकणींत सोडल्यार उलयत कांय तुळुकी कन्नड पदांतितल्यान सो तो एक अवकाश आसले वयत जाल्यार तांकां तातूंत खंडीत आसक्त भोव मोगाच्यान हर एका उलोवप्यान हर एका आमच्या आमंत्रितांनी दिल्लो उलोच साज मानेस वॉल्टरी दिता आसा मुळान ही जबाबदारी आमचेर वडिलांचेर आवय बापायचेर बसता भुरग्यांचेर न्ही ती अभिरूस आमच्या तोंड तांकां देवाचें पडटा आनी तो व्हड आमची संस्कृती आमचे संप्रदाय आमची भास जिवंत उरतली अशें हांव अपेक्षितां आनी आशा उसारतां तुमच्या जिवितांतलें एक कोडू घडीत सांगिता गे सत्य सांगचें वय जाल्यार म्हाका व्हडलें कोडू घडीत म्हूण सांगून म्हज्या जिवितांत ना ना खंयचेंच ना कितें म्हूण सांगलें जाल्यार एक निमणेचें फिलॉसॉफी म्हटल्यार आयडियोलॉजी हांवें दवरली कितें म्हूण सांगलें जाल्यार टू फायंड एन ऑपॉर्च्युनिटी इवन इन अ प्रॉब्लम लोक दोन म्हणच आसता कितें म्हण सांगलें एक अवकाशांत समस्यो सोदतो जातलो कितलो अवकाश येवन दी त्या खातीर थोडे यश सोदता थोडे यश जायनात आनी एक कितें म्हण सांगल्यार एका समस्यां समेत एक अवकाश सोदतो जातलो सारकें थोडे पटी आयिल्ल्यांत ना म्हूण सांगना पूण म्हाका ते कोडू अनुभव म्हूण सांगच्याक हांव काणी घेवन काणी घेवना तो तेंच हांव विसरलो ओके ताजो अर्थ तुमी केदनाय पॉझिटिव्ह जावन हर एक सकारात्मक त्याच परितान हर एक संगत घेतली खंडीत जावन सकारात्मक जावन बरें तुमचे इतर हव्यास खंयचे अदर हॉबीज हांव विद्यार्थी जावन आसतना म्हजी फिलॅटली वॉज माय गूड हॉबी ओके स्टॅम्प कलेक्शन आतां आसा पूण हांव ती परसू करूं ना म्हाका मस्त बेजाराचें म्हळ्यार हांव मस्त कडेन गेलो पुत्तूर तावन पुत्तूरांत हांगा कुडियलांत फस्ट वन मॅन फिलॅटलीक शो हांवें केलोलो मस्त वर्सां पयलीं ओके कुडियलांत हांगा फिलॅटलीक एसोसिएशन हांव फाउंडर मेंबर ओके ताचे उपरांत कुडल्यान उडपी वर्साचे पडलें उडपीन ती उडपी फिलॅटलीक एसोसिएशन सुरू केल्लें आमी ओके हांव फाउंडर तसो वायस प्रेसिडेंट जावन आसलो ओके ओके ती एक म्हजी हावी आसा थोड्या म्हणटाक बरोवंची हावी आस विद्यार्थी संतार आनी सुरू पेपर सुरू करतना आसली म्हणजे थोडी लेखनां सुधा पत्रिकेर येताली मस्त वर्सां पूण ओके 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 सो ताचे उपरांत तातूंत हांवें चड आसक्ती काणी उना मागीर उलोवच्यांत संघ संस्थेनी काम करच्यांत ओके ओके म्हाका मस्त आसक्त आसली ती खंय पर अवकाश मेळ्ळा पळय हांवें ती गळसेला बरें दायजी वोल्ट 24/7 आमचे विक्षक हे कार्य पळयतात जायत्या मनशांक तांतल्या तातूंत बिजनेस करूंक अत्र एकतल्यांक तुमी कसली सुचना दिवंक आशेतात आशावादी मनोभवान परिश्रम घालून निरंतर परिश्रम घालून मुखार गेल्यार म्हाका दिसता यशस्वी सवळे बरी पटलाव करता नाही भोव अपुरपाय भोमगाच्या विक्षकांनो उद्यमी जावंक आशेतात तर हांगासर आसा एक यशस्वी उद्यमी आनी तो म्हणटा परिश्रम दिशा निराशा नातली मेटा तुजी यशस्वी तुका भोव बरें तुमी तुमच्या जिवितांत मेजर डिसिशन्स घेत आसतना एक्सपर्टीज तुमचो अनुभव वा देवाचेर विश्वास खंयच्याचेर होंदून तुमी निर्धार घेतात दोनी विशय आसा सुरू देवाचेर विश्वास देवाचेर भरवसो पूण ग्रावंड रियालिटी आमचो अनुभव आनी एक्सपर्टीज त्या दोनी संगतीचेर वंदोन या आनी ते तशें जायचेत म्हणून म्हाका भोगता
एक विषय आसा कितें सांगल्यार एका पाप सायबान एका कार्दिनालान ताका बरयलें की हांव मलेरियान जाल्यार मलेरिया जाल्यार मरचें म्हूण सांगून आसलें ताका बरयल्या टायमार म्हाका मलेरिया आसा तुमचें बेसांव आयलें जाल्यार हांव बरो जाता म्हूण सांगून पाप सायबान बरयलें की तुका हांव म्हजें बेसांव धाडटां पूण तुज्या मलेरियाक क्विनीन गुळयो कोण घे म्हणून त्या खातीर देवाचें बेसांव खंडीत जावन जाय जे तेन्ना आसतना कितें सडन पूण आमचो अनुभव आमची परिणती आनी आमचे श्रम ते श्रम परिश्रमाक एक सबस्टिट्यूट ना म्हूण सांगून हांव खंडीत सांगता भोव बरें भोव वापुरपाय भोव मगाच्या वीक्षकांनो हे कार्य आमी जायत्या मुळाच्या जायत्या विभिन्न क्षेत्रांतल्या मनशाक हाडून सादर करता आनी आज आमच्या समोर एक साधन केल्लो आपल्या जिवितांत उडण्यो पडण्यो पळयल्यो प्रत्येक जावन उद्यम शेतांत तरी समाज एक फूट करून आज एका उंचायेक पावल्लो व्यक्ती आमच्या समोर एक जिवंत दृष्टांत जावन आसा हांव खंडीत जावन पाथी येतां तांचे यशस्वी तांच्या बाबा मदलो एकवट तांणी घेतलेलो तो निचेव आनी दिशा ह्यो सगळ्यो संगती आमच्या तरण्या पिळगेक जायत्यांक मेल फंक्त जायत्यांक एक आदर्श आनी एक अपुरबाय असो संदेश हांव अशें पाथी येतां आयच्या आमच्या कार्याक ते आयल्यात आनी ह्या संगतीक लागून हांव म्हाका भोगता दोन तीन गजाली आमी समजूच्यो तसल्यो एका रुखाक लाख काडयो तयार करी येता खंय पूण लाख रूख पेटोवंक एकच काडी पावता हांव चिंता आमच्या उद्यमीच्या यशस्वीक आमचो प्रोत्साहन आमचो पाठिंबो जाय निराशात्मक आनी खंयसरगी एक नकारात्मक गजाल त्या उद्यमीक ह्या उद्यमाक पडणेक व्हरूंक पायता कोण ना आनी ह्या संगतींत आमी तितकेशे मेच्युअर जाय जे पडात कोण ना आमी तितकेशे जाणटे जावन आमच्या उद्यमीक पाठिंबो दिवचो कोण ना दुसरी गजाल आज आमच्या संस्थांनी व्हड व्हड योजनांनी वेव्हार चलता पूण जायते पावटी आमी पळयचे जाल्ली गजाल आसा आमच्या संस्थांनी आज सप्लायर वेंडर आनी कॉन्ट्रॅक्टर अन्य मनीस आसात आमच्या मनशांक पाठिंबो दिवंक आनी प्रोत्साहन दिवंक आमच्या मनशांनी चिंतिचे त्याच वेळार आमच्या उद्यमींनी वेव्हार करच्या मनशांनी मतीन दवरी जाय आमची कॉम्पिटन्स आमची तांक वाडय जाय एकच पावटी लाख जोडून उंचायेक पावची सपनां जायकन पळय नाकात सोसणीकाय समाधान आनी वृत्तीपरता आमच्या वावरांत आसूं दी भोवमोगाच्या न्हू जायत्या उद्यमींक कलाकारांक मुखेल्यांक पळयत आसतना देवा करगां दी जाय कित्याक आमच्या दुखांक रंग ना जरी तर आसल्लो आमची उशीं आमच्या जिविताची सतां सांगती हें वय हें सत ते बायलांत दिसतात तितले भितरल्यान न्हय आनी ह्या एका कारणाक लागून हांव आज आमच्या यशस्वी जाल्ल्या उद्यमींक चेपे उखलतां प्रत्येक जावन मानेस वॉल्ट डिसूजा आज आमच्या ह्या प्रसंगाक येवन तुमच्या जापी द्वारी आमकां माहेत दिल्ल्याक आमच्या कार्याचो भर्म सडयलेल्याक तुमकां हांव काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सर बरें मागता तुमकां तुमच्या वेव्हाराक आनी तुमच्या कुटुंबाक फुडल्या दिसांनी सर बरें जावं अशें हांव आशेतां देव बरें करूं उरलें भोवमोगाच्या वीक्षकांनो निमाणें एक अपुरबायाची चिंता तुमच्या मुखार दवरतां बी ए पर्सन फूल ऑफ लव एंड लायफ स्टे सिंपल एंड बी हॅप्पी वेन थिंग्स गो रॉंग डोंट गो ब्लू जस्ट प्रे एंड से आय विल गेट थ्रू बिकॉज गॉड लव्स यू हें उतार तुमच्या काळजा मनांत अशेंच उरो तुमचें जिवीत संतृप्तेचें जावं तुमचें जिवीत समाधानाचें जावं आनी अशें मागता आसतना हो म्हयनो जावन आसा डिसेंबर म्हयनो आनी अख्ख्या क्रिस्तांव प्रजेक निजायकी दादोसकाय दिवनसो आमी नातालांचो परब संभ्रमचो आनी आचारचोंचो ह्या वेळार तुमच्या कुटुंबांत तुमच्या जिवितांत नवी दिशा नवी आशा आंक्रो तुमचें जिवीत नंदन जावं अशें मागता परत आमी मेळया मुखल्या हप्त्यांत ह्याच वेळार परत नव्या मनशा सुवें नवीं सवलां घेवन आमची माती आमची मनशां ह्या कार्याक आबळे आतां हांव आदेस मागतां देव बरें करूं